वाडट्या अपघातांचे प्रमाण आनी ब्लॅक स्पॉटांच्या वळेरेंत पेडे जंक्शन पयल्या क्रमांकाचेर आसा. देखून सरकारान ह्या जाग्याचेर एआय सिग्नल बसोवपाक मान्यताय दिल्या. ह्या एआय सिग्नलाक जोडूनच कॅमेरा आसतले आनी ही सिग्नल यंत्रणा चेन्नय सावन फुडल्या 2 म्हयन्यां भितर हाडून बसयतले अशें हळदोणचो आमदार कार्लुस फेरेरा हांणी सांगलें. हांव खूश आहा सांगपाक की आमचे सिग्नलाचें अप्रूव जाला आनी ऑन तुमी ब्लॅक स्पॉट्स पळयले आसतले, एक लिस्ट हाडले, आमचे नंबर 1 आसा ऑन the black spots आनी सरकारान आमकां प्रायोरिटी दिला सांगपाक ते सिग्नल इन्स्टॉल करपाचें. आतां फकत कितें जालां ते एआय सिग्नल तुमी जाणात एआय बी ते कॅमरा आनी सगळे तसले सिग्नल ऑर्डर केले, ते चेन्नयसून येतले आनी बसयतले थिंगा. सो हांव खूश आहा सांगपाक ते आमचे प्रपोजल फुडें घेतात आनी हांवें फक्त सांगलां मातशें स्ट्रिक्ट कंट्रोल दवर म्हण, कित्याक आमी स्पीड ब्रेकराचे हायट देंवयले आनी हायट देंवयले देखून लोकांनी फास्ट आनी आनी एक्सिडंट परत परत आमचो वयता नाशिल्ले ते पयले आतां जावपाक लागले. सो ते आमचें काम जातलें म्हूण आनी म्हाका सांगलां एक 2 म्हयन्यांनी जातलें म्हूण हांवें सांगलां, रिक्वेस्ट केला सगळे स्टॉक हाडनाका, आमचे एकली जात जाल्यार ते स्टॉक पूण हाड आनी बसय.